दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताची संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताची संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू तावन जिवीत आणि आदार आणि कृपा जोडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, जेन्ना आमी देवा कडेन मागता देवान आमकां लाख लाख दिसय करोडांनी दिसय म्हणून आमी मागता. पण जेन्ना आमी देवाक दिता आमी चिल्लारे पयशे सोदता. देवान जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां दिसय वर्त्या मापान दिसय दडाळ मापान दिसय म्हणून आमी आशेता. पण जेन्ना आमी देवाक दिता भिकेचे म्हणटा न्ही चिल्लारे पयशे आमी दिता देखूनच आमकां आशिर्वाद ना. देखूनच आमचेर आशिर्वाद पडना. आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें बऱ्यांतलें बरें तूं देवाक दितना ताच्या की चड बरें देव तुका आनी म्हाका आमकां दिता. आज हें उतर तुमी सत मानतात तर हे दोळ कितें तुमी होगडायलां जावं पुरो आमच्या स्वार्था वरवीं कंजूसपणा वरवीं जावं पुरो संवसारी आशे वरवीं. आज तावन जर तर बऱ्यांतल्यान बरें आमी देवाक दिता जें कितें देवाक मानू आतां तें आमी ताका दिता तुका आनी म्हाका आमकां बऱ्यांतल्यान बरें देव दितलो. तेंचो जोडचे खातीर येदोळ केल्ल्या पथकांच्या बॉक्सान आमी जोडया. येदोळ तशें केलां तर तें आमी कालतेपणी स्विकार करया. ह्या फुडां देवाच्या सेवेंत बऱ्यांतल्यान बरें दिवंक आमी कशी व्हरया. केल्ल्या पथकां खातीर देवा लागीं तशेंच पेल्या लागीं बॉक्सान मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच संपवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करात्मक प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो. सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या गोड वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्र सोमिया देवा देवाचे श्री तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर. तू बापाच्या
तुझ्या बसलाय आमची मागणी मागून घे हिच्या पवित्र सांगाती देवाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा बापा तुवें आमकां दिल्या देण्या मुखांतर तुका मानवांची सेवा करूंक आमचे तें असलें तें उर्बा तूं वाडय आनी सडय आनी जें कितें तुका मानता तें करूंक जाय अशें करपा तूं आमकां लाभय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. उत्पत्ती पुस्तकांतलं वाचप 22 अध्याय 1 आणि 2 9 ते 18. उत्पत्ती 22 अध्याय 1 आणि 2 9 ते 18. या फुडा ह्या गडिता उपरांत देवान अब्राहमाची परीक्षा केली. ताणें ताका उलो केलो. अब्राहमान जाप दिली आबळे हांव हांगा आसां. देवान म्हळें घे तुज्या पुताक तूं मोग करताय तुज्या एकल्याच पुताक इसाकाक आनी वोस मोरिया गांवाक. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तसो यत्न भेटय. अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्राहमान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडलें. आपल्या पुताक इसाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो. उपरांत अब्राहमान आपल्या पुताक जीवशी मारूंक हातान सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसां. दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तवळ अब्राहमान आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताचे फाटल्यान एका जिलकुटान शिंगां सिरकोन आसलेलो एक बकरो ताणें देखलो. अब्राहमान वचून त्या बकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होम बली भेटयली. अब्राहमान त्या जाग्याक याफे हिरे म्हूण नांव दिलें. देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात दोंगरार सर्वेस्पर आपणाकच पळोवंक दिता. सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान दुसरे फावटी अब्राहमाक उलो करून म्हळें म्हज्याच नांवान हांव सापोत दितां. अशें उलयता सर्वेस्पर तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेखेत्रा परी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार. सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती.
सोम्याक नावाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सांपावलोन रोमकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 8 वोळ 31 to 37. जेजू क्रिस्तांतय देवाचो मोग. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या काश पुताक सयत बाकी दवरनासता आम सोमेस्ता पासून ताका सोड दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात? देवान विंचलेल्या विरोध पिर्येद हाडटलो कोण? ती नितीवंत म्हूण देवच फैसल दिता तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त मेलो जिवंत जाला, देवाच्या उजव्या बसला आनी आमचे पसत विनंती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळे करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, काणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तातवार, आपय वा तलवार? पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात त्या बकरबरी आमकां लेखतात. जाल्यारय ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताच्या मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतले हांव खंडीत जाना, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं पाताळ जावं, जावं कोणीय जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळे करूंक शकचे ना. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतार तुझे सोम्या दिवा मुझा बेटा प्रकाश मांगो मुझा निस्पट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 9 वळ 2 तावन 10 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल chapter 9 and verses 2 to 10. जेजूचें रुपांतर. स दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक, जाकोबाक आनी जुआंवक आपणा सांगता घेवन एक उबार दोंगरार वरविंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताच्या आंग वचून इतलें जळजळीत जावें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोनखाराक तशें करूंक असाध्य. कित्याक तितलें धोवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगास आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हणून ताकाच कळोंक ना. तितले ते भियान घाबरलेले. तितल्यार एका कुपान तांचेर धांपान घालें आनी कुपान तावनी एक ताळो आयकलो, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत तांणी सट्टकन भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी ताचे सांगाता तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देवान येतना तांणी पळयल्लें तें मनशा पूत मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर कोणाय की कळय नये म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली.
तांणी उतरां घट्ट मोतींत वेली पूण मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेका तर्क करतले. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. तें सचिंताप हांगासरल्या जेच्या पांयां तळा इल्ल्या तुमकां कांय आसा म्हणून म्हाका भोगता म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आमी हांगाच आसलेलें बरें. आमी जेजू समेत सदांच रावलेलें बरें. आमी जेजूक सदांच आयकल्लें बरें. कालच्या रेत्रे वेळार सकाळी अर्गां दिताना एका भयणीन हांगा उक्त्यान जेजूक अर्गां दिली. ताच्या पयलीं ती भयण येवन म्हाका मेळ्ळी. 1 म्हयनो म्हाका येवंक जावना फादर. हांवें सांगलें वय घरा कुटुंबांत काजार आसलें न्ही त्या वरवीं न्ही फादर. हांवें 6 वर्सांत हांव कश्ट काडन अभिवृद्धी केल्ल्या भुमी विशयांत, ह्या धरणी विशयांत, ह्या जमनी विशयांत, जाग्या विशयांत तक्रार. देखून 1 म्हयनो म्हाका ताच्या फाटल्यान मेळोवंक उलोवंक आनी थंय वचूंक हांगा वचूंक हें करूंक तें करूंक पडलें देखून म्हाका हांगा जेजू सरशी येवंक फावो जालें ना. पूण आतां हांवें सगळें जेजू खातीर सगळें तांकां सोडिल्लें फादर आनी जेजू सरशी हांव आयलीं फादर म्हणाली. हांवें कश्ट काडिल्ले वय, हांवें अभिवृद्धी केल्ली वय, पूण हांवें सगळें तांकां जेजू खातीर सोडिल्लें आनी हांव म्हज्या जेजू सरशी आयलीं फादर म्हणाली. तिणें सोन दिल्ल्याक ते एका वांट्याक देव 100 वांट्यांनी न्ही 1000 वांट्यांनी फाटीं दितलो म्हणलो. बरवसो आज हांव तुमकां दितां भाव भयणी. पूण थोडे आसात. आज सकाळीं आमी नश्ट करतना म्हजो एक भाव ताणें एक उल्लेख केलो. ताणें एका आमच्याच कुटुंबांतल्या म्हज्या मावशेच्या सासूमाईचो उल्लेख केलो. आमी ल्हान आसतना थंय गेल्ल्या वेळार ती सासूमाई अर्दो किलो दुकरां मासाक 4 किलो सुर्ण भरसून रांदून वाडटली. खंय अर्दो किलो कितें दुकरां मासाक 4 किलो सुर्ण भरसून आयल्या सोयऱ्यांक वाडटली. खंय ताजो आनीकलो भाव आमचो आतां आमच्या सांगात आसा, भाव बेनेडिक्ट. तोय म्हणालो तो बॉम्बे आसतना मुंबयची थोडी अर्दो किलो मटणाक 4 किलो बटाटे घालन आज बरें मटण खावयलें तुमकां म्हणटाली. खंय हांव कित्याक आसलें दाखले दिता हांगी म्हळ्यार रे भाव भयणीनो, एब्राहिम पयल्या पत्रांत 13:5 सांगता, स्वार्थ तुमच्या जिवितांत येना जावं, स्वार्थ तुमचे जिवीत कितें विबाडिना जावं. Hebrews chapter 13 verse 5. एब्राहिम पयल्या पत्रांत 13:5. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. ह्या संसाराची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. भाव म्हयन्यान आनीक दाखलो हांव तुमकां दिता. 18 वर्सां हांव ह्या काजार जाल्ल्या भावाक आनी भयणीक भुरग्याचें देणें नातल्लें. आनी हांगा कळनासतना ती आयली. कळनासतना जायते म्हयने ती आयली आनी बरी खबर तांणी म्हाका सांगली. आनी ती बरी खबर सांगल्या त्या दिसांत हांव न्हू भुरगो जल्माला, व्हड जाला, 1 वर्स जालां 2 वर्सां जाल्यांत. त्या नंतर अजून ती ह्या जाग्यार हांगा पावूंक ना. हांव कित्याक तुमच्या मुखार आसले दाखले दवरता हांगी म्हळ्यार देवाक समर्पीत जाल्लें कितें जाता, देवातून पयस दवरलें कितें जाता म्हणल्यार आज तुमकां समजायचें. सामुएलीच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वरी 1:28, 1 Samuel chapter 1 verse 28, हन्नान दीस रात मंदिरांत रडून मागिल्लें सामुएला खातीर. ऐका, देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आनी सरस्परान तिका फावो केलें. तिणें कितें केलें? आपली जिणी भर
तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. 27वी ओळ वाच पहिले. या भुरग्याक हांवें मागुल्लो या भुरग्याक हांवें मागुल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें ते म्हाका फावो केलें. सर्वेस्परान म्हाका मागुल्लें ताणें फाव केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. हांवें ताका सर्वेस्परा भेटयला. आमी कितलें मागोंक ना सर्वेस्परा कडेन आनी कितलें सर्वेस्परान तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक ना. आमी कितलें ताका फाटीं दिलां. आमी कितले फावटी सांगलां तुमकां आमी सर्वेस्परा कडेन मागोवन मागोवन आमी भलायकी जोडिल्ली. भलायकी मेळिल्ल्या उपरांत आमी आमचें जिवीत ताका भेटयलां. हांगी आमी मागोवन मागोवन सर्वेस्परान तुका आनी म्हाका आमकां दिसपडतो ग्रास सोडूंक कामां दिल्लीं. दिसपडतो ग्रास सोडूंक तें काम मेळिल्ल्या उपरांत तें काम आमचो वावर आमी सर्वेस्परा भेटयला. हागी आयच्या पयल्या वाचपांत हांव शिकया भाव भयणीनो. भावार्थाच्या बापोय आब्रामांतावन आमी शिकया. उत्पत्ती ग्रंथा 22:1 आणि 2 कितें म्हणटा. या गडिता उपरांत देवान अब्रामाची परीक्षा केली. ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां. अब्रामाचो यज्ञ. अब्रामाचो यज्ञ. यज्ञ. यज्ञ म्हळ्यार बलिदान म्हळ्यार सॅक्रिफायस म्हळ्यार त्याग. ही शिकोवन जावन आसा. जेजू खातीर म्हजो त्याग. जेजू खातीर म्हजो त्याग. अब्रामांतावन आमी शिकया. हांगासर हर एकल्यानी जेजू खातीर कसलो त्याग केला म्हणलें आज जाणा जावया. देखून हांवें तें कंतार घडयलें तुमकां उडास आसा. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्स संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी. पावला हांव तुजे मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्स संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी. पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक. आदल्या हप्त्यांत ही भयण हांगा मागण्या केना. कोणेंगी तिका नंबर दिलो खंय फादर जेरीक फोन करून सांग म्हणून. फोन केलो. कोण उलयता ये म्हण. बाय तिणें नांव सांगलें. खंय तान उलयता म्हूण सांगलें. कितें जालें कितें खबर म्हणून. म्हजो पूत कितें जालें तुज्या पुताक. आतां ताजें ग्रॅज्युएशन जालें मात्र कॉलेज संपली मात्र तरी कितें जालें काम ना ताका. कितें करता आपल्या इश्टां सांगता बसून तो घट्ट स्मोकिंग करता ड्रग्स घेता आनी पियोंक पियेता. शिकोवन जालें मात्र म्हणटाय ताका स्मोकिंगाक या ताका ड्रिंकिंगाक या इश्टां सांगता मातसो मारूंक पयशे कोण दिता. पयशे ते इश्टच दितात फादर. इश्टच तांकां आपयतात फादर. हिजो पूत शिकला ताच्या शिकपा खातीर आवयन बापायन त्याग केला आनी त्याग केल्ल्या उपरांत वो भुरगो आतां असो जाला. शिकोवन जाला मात्र डिग्री जाली मात्र जाल्ल्या तक्षणा काम करन त्याग केल्ल्या आवय बापायक पोस्टच्या बदलाक वो भुरगो इश्टान सांगता मेळोन त्या खोटेपणाक बली जाला. कारण कितें. म्हजो पोतू म्हजो बाळा म्हजो कालें भुरगो म्हणून पोटलून दोन वेंगेन दोन पळय घट्ट धरलाय न्ही सरस्परा समर्पण दिवंक नाय न्ही मागीर अशें जाता भाव भयणी. आज असल्या आवय बापायक समजाजे तुमची भुरगीं अशीं कित्याक जाल्यात गी म्हणून. हान्नान कितें केलें परत वास 1 Samuel chapter 1 and verse 27-28. देखून या भुरग्याक हांवें मागल्लो. या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका. आनी सर्वेस्परान हांवें मागल्लें तें म्हाका फावो केलें. फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. सर्वेस्परा भेटयला. तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस्पराक तुमी भेटोवंक ना देखून आनी सर्वेस्पराची खुशी करूंक तुमी तांकां शिकोवंक ना देखून तुमचीं भुरगीं आडवाटेक वेतात भाव भयणीनो. देखून अब्रामाक देवान बसयल्लो 6 वर्सां उपरांत ताका जें कितें देवान बसयल्लें ताका फावो जालें. आतां देव कितें म्हणटा. अब्राम ताणें ताका उलो केलो. अब्राम म्हणून ताका उलो केलो. अब्रामान जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. देव ताका उलो करता. हांव हांगा आसा म्हणून अब्राम जाप दिता. देवान म्हळें
घे तुझ्या पुताक पळय आनींगी देव कितें पाटी विचारता पळय. आब्रामाक ताजे उतार प्रायर देवान बसयल्या प्रमाणे दिल्ल्या त्या भुरग्याक देव कशें पाटी विचारता पळय. आब्रामाक देवान म्हळें घे तुझ्या पुताक घे तुज्या पुताक. तू मोग करताय त्या तुझ्या एकल्याच पुताक तूं मोग करताय मोग करताय. आज हें गरजेचें जें कितें तूं मोग करताय जें कितें तुका म्हाका आमकां मोगाचें तेंच देवाक आमी दिसय भाव भयणी. आज जें कितें आमी मोग करता कितेंय जावं दी तें पयशे जावं दी आस्त जावं जागो जावं दी या कितेंय जावं दी वस्त जावं दी भुरगो जावं दी आनी कितें जावं. देवान आब्रामाक म्हळें घे तुझ्या पुताक घे तुज्या पुताक. तू मोग करताय तूं मोग करताय त्या तुझ्या एकल्याच पुताक. त्या तुजे खंयचेय देव विसारिना. तुजो त्याग तुजो खरो मोग परकुंच्या खातीर जें कितें तूं मोग करताय तेंच देव विसारता. हांवें तुका सांगलें 26 वर्सां पयलें 26 इयर्स पयलें हांव जें कितें मोग करतलो तेंच देवान म्हाका त्याग करूंक विसारलें. हांव जें कितें मोग करतालो कोणाचो मोग करतालो हांव जें कितें मोग करतालो आनी त्या वेळार एक याजक जावन नाच आनी संगीत आनी काय प्रदर्शन स्टेजी आर्टिस्ट जावन जें कितें म्हाका पसंद जाल्लें संवसारांत हांवें नांव जोडीत जाय संवसारांत सगळ्यांनी म्हाका लेखीत जाय म्हणून जें कितें हांवें पसंद केल्लें भरतनाट्यम जावं दी कर्नाटीक म्युजीक जावं दी या स्टेजीचेर नटन करचें जावं दी तेंच देवान म्हाका विचारलें तें तूं म्हज्या पांया तळा समर्पीत करताय तर हांव तुका जें कितें तूं मागताय तें दिता म्हणलो. आज सारकें जाणा जाया भाव भयणीन तूं मोग करताय त्या तुझ्या एकल्याच पुताक एकल्याच पुताक इसाकाक एकल्याच पुताक दोगनात एकल्याच पुताक इसाकाक आनी वोस मोरया गांवांक आनी वोस मोरया गांवाक थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटय. ताचो यज्ञ भेटय. आब्रामाक सीदो सांगता तुज्या पुताक म्हाका बली भेटय. पळय न्ही हांवें तुका दिल्ल्या त्याच पुताक तूं म्हाका हांवें दाखोवच्या त्या जाग्यार मोरया त्या पर्वतार म्हाका यज्ञ भेटय बली भेटय. आनी आब्राम म्हणटा न कशें भेटोवचें म्हाका असो एकलो हांवें कशें दिवचो ताका दिल्यार म्हाका कोण आसा न्ही. आब्राम कितें करता दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें आब्राम उठलो आनी ताणें आपले गाडो आयते केलें. आपल्या दोगा साकरांक आनी इसाकाक ताणें आपणा संगी घेतलें. देवाचे उतार तो स्विकार करता. देवाची खुशी तो पाळटा. देखीन हांवें तुमकां सांगलां मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे मोग करूंक. आज तसलोच त्याग तुका या म्हाका आमकां करूंक पडटा जाल्यार आमी करूंक तयार आसा आमगे म्हणलें सवाल. जावं पुरो न्ही तुज्या एका मोग करच्या भुरग्याक जावं पुरो जेजू खातीर तुज्या घोवाक जेजू खातीर तुज्या बायलेक जेजू खातीर तुज्या आवयक या बापायक या जेजू खातीर तुज्या ल्हानपणाच्या या खऱ्या मोगाच्या इश्टाक या जेजू खातीर तो त्याग येदो पळय तूं वेंगलाय त्या सोऱ्याक या खंयच्याय वायटाक या खंयच्याय हे दुडवाक या खंयच्याय हुद्द्याक जाग्याक आस्तीक जेजू खातीर तूं आनी हांव आमी त्याग करूंक तयार आसा म्हणलें सवाल. यादन रावता मुझे म्हाका न्हिना सोडिना एकलो म्हातारेक तिच्या तकलेचेर घाण दोन विसरता असले बंगार दूड पुराय दी ना जाल्यार तुजो जीव काडटा जीव काडल्यार म्हाका भिरान ना हांव दिना म्हणाली. ताणें शूट केलें आनी व्हरून गेलो. अशें जाल्लें घडीत एमपींत एका याजका आनी ताच्या सांगात वयतल्या तांच्या सुटकेसींत आसले लाखान लाख आनी तांकां खबर मेळ्ळी सोरांक आनी तांची जीप रावोवन पिस्तूल दाखोवन गण तांच्या तकलेर दवरून तांणी विचारलें
पयशे दिवंक हे संस्थाचे पयशे दिना म्हणटा ताणें लागाड काडलोच ताका आनी पयशे व्हरून गेलेत जाय सागीत तुका आनी म्हाका इगत येजय की ओर म्हजे बरी सोडा न्ही सगळो ना गे तुमच्या दोळ्या म्हाका धाकलो ना गे तुमच्या दोळ्या म्हाका धाकलो सो खरें जागो आनी 4 वर्सांनी अभिवृद्धी केल्लें तें रिट्रीट सेंटर आमकां धन रावलांगी धन रावलोंगी त्या विशयान हांवें काडलो मुजे मुजे म्हणून रडलोंगी देवान म्हाका बरें दिवन हांगी त्या जाग्या बदल्या हांव कित्याक आज आसले तुमकां दाखले दिता म्हळ्यार भाव भयणीनो तुजो सुरात तुजो नाश करता आमी कोंकणी सुरात म्हणटा नाजाल्यार कन्नडांत स्वार्थ म्हणटा तुजो या म्हजो आमचो सुरात आसा पळय संवसार असो तुका आनी म्हाका आमकां नाश करता धन रावा नाकात धन रावता जाल्यार जेजूक मात्र घट्ट धरा पडवी काय गुरेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत वडवी काय गुरेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें धन रावता जाल्यार ताका मात्र धन रावा दुसरें कितें आसा सोडा आब्रामांत शिका आब्राम कितें करता सकाळीं सकाळीं उठोन दोगां साकरांक घेता गाडवाक घेता आनी आपल्या दोगा साकरांक आनी इसाकाक घेता ताणें आपणा संगी घेतलें ओम बलये बेटोंक लांकूड ताणें फोडलें सगळें जाय जाल्यार सगळें तो घेता आनी वेता लांकुडी ताणें फोडलें आनी देवान दाखयले सुवातेक तो भायर सरून गेलो देवान फरमायल्ल्या त्याच जाग्याक तो वचूंक तयार जाता आनी तिसऱ्या दिसा अब्रामान आपले दोळे उबारले आनी ती सुवात पयसतावन ताणें पळयली ती सुवात ताणें पळयली तेन्ना अब्रामान आपल्या साकरांक सांगलें गाडवा सांगाता तुमी हांगा रावा हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता जाल्यार अब्रामान साकरांक सांगूंक ना कितें करूंक वेता म्हणून साकरांक सांगूंक ना साकरांची ताका गज पडली थंय वचूंक पूण पयस तांकां रावयता गाडवाके रावयता आपल्या पुताक घेता लांकूड घेता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता अब्रामान ओम बली बेटोंक लांकूड घेतले आनी ते इसाकाच्या खांद्यार दिलें ताज्याच खांद्यार दिलें इसाकाच्या आपल्या हातांत उजो आनी सुरी घेतली उजोय घेतलो सुरी घेतली आनी दोगी सांगाता मुखार समकले मुखार वेता आसतना इसाकान आपल्या बापाय अब्रामाक उलो केलो ल्हानसो भुरगो न्ही इसाक समजोन येसो भुरगो जन्म्याक आयिल्लो भुरगो विचारता बापायक बापा कितें पुता ताणें विचारलें इसाकान म्हणलें आपले उजो आनी लांकूड उजो आसा लांकूड आसा सुरी आसा पूण ओंबली बेटोंक शेळी खंय आसा शेळी खंय आसा अब्रामान जाप दिली अब्रामान इसाकाक सयत सांगूंक ना बाबा इसाकाक सयत सांगूंक ना तुका हांव बेटोंक घेता म्हणून तूंच ती शेळी म्हणून बदलाक अब्राम कितें जाप दिता पळया ओंबली एक शेळी देवूच दितलो तुज्या म्हणजे आमच्या मती केन्ना येता गी वो जागो हांवें सोडल्यार देवूच म्हाका दितलो हें घर हांवें सोडल्यार देवूच म्हाका दितलो हें काम हांवें सोडल्यार देवूच म्हाका दितलो इश्टागत हांवें सोडल्यार देवूच म्हाका दितलो केन्नाय तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक येता गी आमी कितले स्वार्थी पळया भाव भयणी हेंच म्हजें सर्वस्व म्हणल्यार बरी पूण म्हज्या जिवितांत हांवें एक न्ही दोन न्ही सकड या भावार्थान सगळें सोम्याचेर बरोसो भावार्थ पातयेनी दवरून सगळें समर्पीत केलें देखून हांवें तुमकां सांगलां समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पित तुज्या वेक म्हजें तुज्या सेवेंत म्हजें मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्वस्व कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हे जो पर्यंत तें समर्पण करूंक ना जाल्यार मुखार सरा भाव भयणीन करूंक
गळाय करिनाकात, पाटी घाली नाकात, मागीर सुरसुरात जाय पडटले. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 12 आनी ओळी 1 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. भावानो आनी भयण्यानो, हांव तुमचे कडेन परतता म्हणटा सांग पावल. कितें परतता आयका. भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले ओढ देवान तुजेर म्हजेर आमचे वयर दाखयलेले ओढ का कुळतिसो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. हांव तुजे लागीं तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजे. तुमकांच तुमी देवाक पयलें समर्पण करा. बाबा म्हाका हांवें देवाक दिलें, जें कितें म्हजें जावन आसा तें देवाक हांवें दिल्ल्या बरीच. आदल्या हप्त्यान हांगा गोंयकार भाव आसले, ते एक जण भाव आनी एक भयण, आनी उलयता म्हणाले गोंयांत खंय देवाच्या सेवे खातीर ह्या सुवार्थाच्या परगटणे खातीर लोक उदारपणी हे जागे इल्लोसो जागो न्ही एकरान दितात खंय. आतां आमच्या पट्टाच्या न्ही थंयच नुवें म्हणल्या जाग्यार व्हडलें रिट्रीट सेंटर बांदलां आनी तो जागो तांकां त्या कामाक फ्री दिला. मात्र पयलीं आनीकलो भाव जॉन्सन म्हणलो भाव थंय रिट्रीट चलोवन 10 एकरां जागो सगळो गुड्या सुवातान सगळें ताका सुम्याच्या सेवेक म्हणटानी उदारपणी दिलें. मात्र न्ही परते म्हणाले थंय कितें बांदलें तें कितें थंयसर डिवेलपमेंट केल्लें 10 वर्सांनी तें ताणें करूं ना, बाबा जॉन्सनान करूं ना, त्या सुम्याच्या सेवे खातीर आनी कोणें करून दिलें काय. पूण आमच्या मंगळुरांत असलें पळय पळोवंक आयकूंक मेळचें ना. सोम्याची सेवा उदारपणी आमी करता जाल्यार आमच्या मंगळुरांत असलें उदारपण आमकां पळोवंक मेळचें ना. बदलाक आनीक काय मेळटा गी पळया म्हणून, आनीक काय दितात गी म्हूण पळया म्हणून आमी सोदता. बेजार जाता सांगूंक. पूण हांगा देवाक मानतात असलें बलिदान जावन पयलेंच तुमकांच तुमी भेटया. तुमकांच तुमी भेटयला जाल्यार दुसरें खंयचें भेटोवंक कांयच कश्ट जायनात. जर तर म्हाकाच हांवें सोम्याक भेटयला तर म्हजें म्हणलें कितें आसा भांगार गी, म्हजें म्हणलें कितें आसा आस्त गी, म्हजो म्हणलो आसा कितें दुडू गी, सगळो सोम्याक दिवंक कांयच कश्ट जायनात. कित्याक आमकांच आमी सोम्याक भेटोवंक ना देखून हें सगळें आमकां कश्ट जाता. कितें दिवंक, त्याग करूंक, सॅक्रिफायस करूंक, वैक घेवंक म्हळ्यार चिंतून पळया. देखून म्हाका संपूर्ण तरेन भेटयला देखून आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज संपूर्ण तरेन म्हाका हांवें भेटयला देखून भाव भयण्यो म्हजें म्हणलें कांयच ना. कितें कितें म्हजें म्हणलें आसा सोम्याच्या सेवे खातीर, ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर सगळें समर्पीत केलां. हाज्या पयलें तुमकां ह्या भावानी उल्लेख केल्लो पळयला जावं पुरो. म्हज्या धाकट्या भावाची पतीन अंतरलेल्या वेळार डिसेंबरांत जायतीं जाणां पयले फावटी घरा आयिल्लीं पळयलां तुमी. म्हज्या मालगाड्या भावाक आतां 60 आनी 8 वर्सां जाल्यार रे. ताज्या पयलीं एकली भयण अंतरल्या 70 वर्सां पयलें. 70 वर्सांचें तें घर तशेंच आसा. पूण सोम्या खातीर, सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या खातीर, सोम्याची सेवा करतल्या खातीर मात्र न्ही हांगा येतल्या खातीर बऱ्यांतल्यान बरें आमी तयार केलां. खाली हांगासर परिसर मात्र न्ही, परिस्थिती मात्र न्ही, खाणां जेवणांत जावं दी या खंयच्यान जावं दी, बऱ्यांतल्यान बरें आसा गी. आमच्या सगळ्या मंगळुरांत सोम्याक समर्पीत जालें एक AC हॉल. दुसरी खंयचीं कार्य जायनातलें. AC हॉलां मस्त आसात. थंय मागणें जाता, नाटकी जाता, यक्षगान जाता, पुराय जाता. खाली सोम्याच्या मना खातीर, महिमे खातीर म्हणून समर्पीत जाल्लें खंय आसा जाल्यार सांगा. कितें सांगता म्हळ्यार बऱ्यांतल्यान बरें आमी देवाक दितना देव तुका आनी म्हाका आमकां बऱ्यांतल्यान बरें दिता. वडोल बाबा एंड्रून बरो करून उल्लेख केला. बरें विंगड जाग्यार, शांत जाग्यार, बऱ्यांतल्या बऱ्या परिसरांत देव आमकां सांगाता कित्याक हाडटा. हांगा अब्राम तेंच करता भाव भयणीनो. कितें म्हणालो इजाकाक तो, बापा कितें पुता, ताणें विचारलें. इसाकान म्हळें आपले उजो आनी लांकोड हांगा आसात,
पूण ओंबली बेटोंक शेळी खंय आसा शेळी खंय आसा आनी अब्रामान जाप दिली. अब्रामान जाप दिली. ओंबलीक शेळी देवूच पळयतलो. पळया न्ही बाबा, म्हज्या 26 वर्सांच्या ह्या 7th हर एक फावटी म्हज्या मतीन येन्सा येयला, सगळें देव पळयतालो. कितें गरज आसा तें सगळें देव दितलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो. सर्गा तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो. सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. आपय ताका राखून आसा तुका तो. आपय ताका राखून आसा तुका तो. पळया न्ही गी हांगा मुखार वेतात आनी कितें जाता. आनी ते दोगी सांगाता मुखार समकले. अशें ते देवान दाखयले सुवाते घेवन पावले. थंय अब्रामान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडले. आपल्या पुता इसाका ताणें बांदलो. इसाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांगडा वयर दवरलो. आनी लांकडा वयर दवरलो. उपरांत अब्रामान आपल्या पुताक जिवीशी मारूंक हातान सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार थावन उलो मारून सुरी हातान कान्या सगळी तयार जावन निम्माने सुरी हातान घेवन ती सुरी ताज्या हातांत घालच्या पयलें सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार थावन उलो मारून म्हळें. सर्वेस्परा देवान ताचो भावार्थ पार्क केलो. ताजे विधेय पळोवन पार्क केलें. अब्रामा थंय दुबावनी कितें ताणें सर्वेस्परान ताका फरमायलें तें करूंक सुरी उखल्ली. आनी त्या दाळा देवदूत कितें करता. अब्राम ताणें जाप दिली. पळयांनी तोच देव ताच्या गरजान पावता आनी म्हणटा अब्राम आपले हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. तुवें दिल्लेय पाटी मेळटलें. पळया न्ही भाव भयणीनो, कितें तुजे कडेन मागलां विचारलां सर्वेस्परान तेंय तुका पाटी मेळटलें. तूं देवाक भियेलोय म्हूण कळ्ळें, विदेश जालो म्हूण कळ्ळें, विश्वासी रावला म्हूण कळ्ळें. देखून कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं पाटी सरलो ना. एकलो सासो न्ही ताकाय तूं देवाक दिवंक तूं पाटी सरलो ना. देवाक दिवंक कोणाय की न्ही. तुज्यान म्हजें जिवीत कितलें जिवीत आसा तुका आनी म्हाका. एकच जिवीत वय मू. एकच जिवीत देवाक दिवंक आमी पाटी सरता तर तें जिवीत नास जाता भाव भयणी. तुका आनी म्हाका आसचें एकच जिवीत. तें तूं देवाक दिवंक पाटी सरताय तर आनी कोणाक दिवं न्हू. ताका संतोश बरीत करूंक हाका संतोश बरीत करूंक कोणाक संवसाराक जोडूंक तूं वापरताय जाल्यार नास जातलें. हांवें सांगलां तुमकां. लुकास वांजेला वचून 9:25 लूक चॅप्टर 9:25 कितें उपकारता जागो आपणावन, कितें उपकारता घरां आपणावन, कितें उपकारता कोणाची आस्त आपणावन, कितें उपकारता ह्या संवसारांत दुडू आपणावन. ऐका, मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलो म्हण अंतू तर तुका ताका कितें फायदो. पळया न्ही. हांवें सांगलां तुमकां सगळें आसलें सगळें सोम्याक दिल्यार कांय तुका उणें जायना बाबा. जॉब आतां शिका. खाली ताजो जीव मात्र काडूंक नाश करूंक सैतानाक ताणें सोडूंक ना. उरलें कितेंय कर म्हणालो सैतानाक. जॉबाक तूं कितलेय कश्ट दी, कसलीय पिडा दी, ताजें आसलें पुराय तूं लुटून सोरून व्हर. पूण ताज्या जिवाक मात्र तुजो जीव तुवें समर्पीत केलाय जाल्यार ताजें वर्तें कितें आसा. आनी देव कितें म्हणटा तें दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. हें गरजेचें. देव भिरांत तूं देवाक भियेताय म्हणून म्हाका आतां समजलें. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं पाटी सरलो नाय. पळया न्ही विदेश जालो. तेंच मागीर आमकां आयको मेळटलें. तिस्स शेळी देवान धाडलेली शेळी कुर्साच्या मोर्ना पर्यंत विदेश जालो. कोण तो? फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचून 2:7 हांव ऐका. सैमान तो देव तरी त्या समासंपन्नाक तो लाभदून रावलो ना.
सैमान तो देव तरी त्या समासंपणांक तो लब्धून त्या रावलो ना. संवसारान जिवसो जेसूस सैमान तो देव पदवेन तो देव जाल्यार त्या समासंपणाक तो लब्धून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन मनशा सारको जालो. गुलामाचे रूप घेवन गुलामाचे रूप घेतलें. ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली आपणाक केलो. पूर्णपणे संपूर्ण तरान खाली केलो. आणि मनशा रूपान तो दिश्टीक पडलो आणि आपणाकच कालतो कर मरणापर्यंत खुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. विधेय जालो बापाक सरस्पराक. हांगा अब्राम सरस्पराक विधेय जालो. देखून ताजी विधेयपण पळोवन ते विश्वासीपण पळोवन ताजे प्रामाणीकपण पळोवन ताचो कितें म्हणटा देव भिरांत पळोवन देव कितें म्हणटा पाटये तवळ अब्रामान आपणा भोवती दिश्ट घाली आणि ताच्या फाटल्यान एका जिलकुटान शिंगा सिरकोन आसलेलो एक बोकरो ताणें कितें देखलो. उसारलें ताणें इजाकाक बापा शेळी खंय आसा. आनी अब्रामान कितें म्हणलें इजाकाक देवस दितलो वय मू देवस. आनी हांगा पळया ताणें भोंवतणी दिश्ट लायली आणि ताच्या फाटल्यान एक जिलकुटांत शिंगा सिरकोन आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. पळया आनी त्याच जाग्यार एक बोकरो जशें शिंगा शिरकोन आसलो दिसलो ताका. आनी अब्रामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आणि आपल्या पुता बदलाक ताची ओंबली भेटयली. पळया आनी पाटी येना खाली आतां पाटी येना. देवान ताका फाव केल्ल्या त्यात शेळयेक धरता बोकऱ्याक धरता आनी ती बली भेटयता पुताच्या बदलाक. आतां पयलेंच पुताच्या बदलाक ताणें बली भेटयल्या. आमी कोणाक बली भेटयता निंगी. देवान ताका ताजी कितें म्हणटा विधेयपण मानवून घेतलेल्या उपरांत देवानच फाव केल्ल्या. आतां पुताक ताणें वांसयलो म्हणून बाली भेटयनासतना तो येना. देखून न्ही वडोली भावान मागणें केलें जायत्य बुडी जायत्या कितें म्हणटात सन्निवेशांनी आमच्या वरवणी निंगी आदल्या म्हयन्यांत अशें जाल्लें घडीत जावचें आसलें पूण देवान ताका राखलो म्हणून देवाक अर्गां दिली. आतां राखलो म्हणून उडास काडून अर्गां दिली. हांगा हे पुता बदलाक बली भेटोवंक देवान आनी एक ताका अवकाश करून दिलो. देखून भावा भयणीनो तुजें मन देवाक मानवाता जाल्यार त्याच जाग्यार खंडीत जावन तुका सेवा करूंक देव कितें तरी तयार करून दिता. देखून मुखार त्या जाग्याक नांव दिलां कितें म्हणून अब्रामान त्या जाग्याक यावे इरे म्हणून नांव दिलें. हिरे म्हणून. तुमी म्हळ्यार हिप हिप हुर्रे म्हणटात. तुमी काली संभ्रमानी हिप हिप हुर्रे म्हणटात. हांगा ह्या जाग्यार यावे इरे म्हणून नांव हे दिलें. उडास दोरा हिप हिप हुर्रे सोडा. देवाक वळखले आनी यावे हिर्रे म्हणाचे. ताचो अर्थ कितें वास. देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात दोंगरार सर्वेस्पर आपणाकच पळोवंक दिता. सर्वेस्पर सगळें तुज्या दोळ्या मुखार तुका पळोवंक दिता. भाव भयणीनो असलो विश्वास असली पातयेन तुजी आनी म्हजी आमची जायची. देवान ताज्या मना खातीर महिमे खातीर तुजें म्हजें आमचें कितेंय विचारल्यार अब्राहमा बरी आमी उक्त्या मनान कालत्यापणान विधेयपणान विश्वासीपणान देव भिरांतीन तक्षण दिवंक खुशी वरीस. त्या वरवीं आमकां नश्ट जायना. मुखार ऐका सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान दुसरे फावटी अब्रामाक उलो करून म्हळें म्हजेच नांवान हांव सोपत दिता. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें हें केलें देखून देवान विचारलेलें तुवें दिलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटी सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों. त्यागा खातीर आशिर्वाद पळया. तुवें केल्लो त्याग देवाक मानवाता जाल्यार आशिर्वाद राखोन आसा. भाव भयणीन आशिर्वाद राखोन आसा. आशिर्वाद असो शिवरच राखोन आसा. एका पुता बदलाक संतत नेकेत्रां बरी संतत दर्याच्या रेव्याच्या खाणा बरी संतत. हे आमच्या भोवती कित्याक वचना. एक ल्हानसो सॅक्रिफायस हांवें केलो तर एक ल्हानसो त्याग हांवें म्हज्या जेजू खातीर केलो तर आज हांव धैर्यान सांगता हांवें केल्ल्या त्यागाक जेजून म्हाका कशें चलोवन व्हेलां पळया आनी कितें कशें दिवन आसा पळया.
संसार रितींनी भियेनाकात. तसलो त्याग करूंक तयार रावा, खुशीवर रावा. हा बाई सुराती जायनाकात. देवाक कितें मानू आता तें त्याग करूंक केदींकच फाटीं सरानाकात. ती वळ परत्यान वाच कितें म्हणालो तो, तुवें हें केलें देखून, तुवें हें केलें देखून, तुवें म्हजो आदेश पाळलोय देखून, आमी कितें तुजें तावन आशिल्लें तें तुवें केलें देखून, आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून. एकल्याच पुताक तुजे कडेन आसलें एकच तें दिवंक तूं फाटीं सरलोय नाय देखून. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. पळया नेंगी जायते दाखले हांवें दिवेत. एलिझाबेथीन आनी जाकारीन तांचे एकल्याच पुताक जुआंक तेंपलांत सरस्पराक, मरियन आनी जुजेनी जेजूक तेंपलांत सरस्पराकच्या पळय कितें जावंक पावलें पळया. सामुएलाक भेटयलो, सामुएल कितें जावंक पावलो पळया. जुआं बाबतींत कितें जावंक पावलो पळया. जेजू सगळ्या संवसाराचो सोमी सोडवंदार जावंक पावलो पळया. तांणी भेटोंक नातलें जाल्यार आज आमकां प्रवाद्यां पैकी व्हरतो प्रवादी सामुएल मेळटो गी. जेजूची वाट तयार करचो जुआं बाबतींत आमकां मेळटो गी. ह्या सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण करचो जेजू सोमी तारोक आमकां मेळटो गी. पळया आमी थोडे फावटी त्या आवय बापायचो त्याग आमी मतींत हाडिना. हान्नाचो त्याग आमी मतींत हाडिना. ह्या एलिझाबेथीचो आनी जाकारीचो त्याग आमी मतींत हाडिना. ह्या मरियेचो ह्या जुजेचो तांणी संवसारांत तांचो पूत म्हणून घट्ट दवरलें जाल्यार आज आमकां ही सुटका सोडून मेळची ना. तांचो त्याग आमी उडासा काडिना. त्याच भाशेन आयच्या दिसा भावां भयणीनो हांगासरल्या हर एकल्यांनी मतींत हाडीत जाय. तुज्या आवयचो त्याग, बापायचो त्याग, घोवाचो त्याग, बायलेचो त्याग, तुज्या आवय बापायचो त्याग हांगासरल्या भुरग्यांनी मतीक हाडीत जाय. ना जाल्यार आमकां समजना. आज ती भुरगीं आडवाटेक गेल्यान कित्याक आवयचो त्याग कितें, बापायचो त्याग कितें, कितले कश्ट तांणी काडल्यात म्हणलें ते मतींत तांणी व्हरूंक ना देखून. घोव आपल्या बायलेक आनी भुरग्यां पोसच्या खातीर कितलो त्याग करता म्हणलें. ह्या एकल्या आवय आपल्या भुरग्यां खातीर पोती खातीर कितलो त्याग करता म्हणलें. ल्हानशा भुरग्या खातीर न्हीद कळोवन ती आवय आपल्या हरद्यार भुरग्याक दवरून सगळी रात कितलो त्याग करता म्हणलें. जायत्यांगे मतीक येना, जायत्या बापायच्या मतींत येना. ते येतात घोडटात आनी न्हिदतात आनी उठतात आनी बरें करून परतून रांदलें बरें करून पोट भरतात आनी वेतात. आज मनीस कितलो चुकला पळया एकामेकाचो त्याग. आज आमकां बरें आसलें बरें फाव केला जाल्यार हांगा बसोवंक आयकोवंक हाज्या फाटल्यान कितल्या जाणांचो त्याग आसा पळयाक. कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना भाव भयणी, कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना. तांणी केल्ल्या त्यागा वरवीं आज आमकां हें भाग हें जिवीत लाभलां. तर हांवें आनी तुवें आमी हो त्याग करीत जाय म्हणून कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना. आज जेजू काल सांगल्या पावन हांव तुजो मोग करता म्हणून. हाका सिमोन पेद्रो की जेजू विचारलें वय मू तो म्हजो मोग करताय गी. वय जेजू मोग कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तूं म्हजो मोग करताय गी. वय जेजू कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तरी त्यागा खातीर जेजू कितें म्हणटा, तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरो, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरो, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. तूं म्हजो मोग करताय गी. कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तूं म्हजो मोग करताय गी. कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश. तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश.
ऐका तेल्यांक मेळटा शांती, स्वीकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. ऐका तेल्यांक मेळटा शांती, स्वीकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. तूं म्हजो मोग करताय गी. आज एन्स सवाल हांगा आसले हर एकल्या जेजू विचारता. खरेंच तूं आनी हांव आमी जेजू मोग करता तर जेजू कितें तुजें तावन आश येता तें दिवंक फाटीं सरानाका. आनी हांगा अब्रामाक कितें म्हळें, हांवें विचारलेलें तुवें दिलें देखून. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी मोलबा वयल्यान एक केत्रा परी. आनी कसो आवाज हे आशिर्वाद? मोलबा वयल्यान एक केत्रा परी. तुमच्या हाका दुडवाक वाड दिल्ल्या वरी गी. पयलें 14% जाली, 12% जाली, मागीर 10% जावन 7 जावन आतां कितली कुत्तना म्हाका. म्हजे खंयच्या वाडीचेर ना भिये नाकात. येतलो पर्यंत इतल्या वर्सां जाल्या सोम्याच्या सवाय कितें हांवें वाडीचेर दिवं ना, वाडीचेर घालूंक ना, वाडीचेर दवरूं ना, भिये नाकात. कित्याक हाजेर म्हजी पातये न्ही, सोम्याच्या बासावण्याचेर म्हजी पातये न्ही. मोळबाच्या मोलबा वयल्यान एक केत्रा परी. केत्रां बरी. आनी दर्याचे वेळेर आसलेल्या रेवे बरी. दर्याच्या वेळार असलेल्या रेवे बरी. तुजी संतत हांव वाडयतलो. पळ्ळ्या न्ही, 1 रुपयाची लॉटरी तिकेट. 1 रुपयाची लॉटरी तिकेट मेळना दिसता. मेळ्ळो 1 करोड. तें तुमकां समजता जाल्यार 100 रुपयाच्या 500 रुपयाच्या थंय दुबय फ्री काले म्हणटात. दुबय ड्युटी फ्रींत 500 दिराम दिवन एक तिकेट काडली, तुका लॉटरी उठली ओडली म्हूण दिसता. हांगा एका पुताच्या जाग्यार केत्रां बरी तुजी संतत वाडयतलो. आनी दर्याच्या वेळार असल्या रेवेच्या रेवे परी खाना बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो. पळ्या न्ही ती लॉटरी पळया. हे 500 दिरामाची कितले गे करोड 5 लाख दिराम उठले म्हणून. ही लॉटरी उठाची बाबा मनीन तुका आनी म्हाका आमकां. म्हाका उठल्या ही लॉटरी म्हाका मेळ्ळ्या. तुमकां मेळ्ळा जाल्यार तो त्याग करा. सगळें ताका समर्पण करा. ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तें गळसिया. तुमकां दिली देणी पूर्ण दवर नाकात, लिपोवन दवर नाकात. ह्या संवसारा खातीर गळशी नाकात. खंयचीय ती देणी खाली देवाची उतार दिवचे मातयेक देणे म्हण चिंती नाका. ह्या गायन करचें, ह्या संगीत करचें, जायती देणी आसा तुमकां. जायती देणी तुमकां आसा. हांवें हाज्या पयलीं सांगलां. हांगा विश्वासघातकान केल्ल्या त्या गांच्या जाग्यार एकल्याकच तांची सगळ्यांची चड देणी दिवन देवान हाडला. उक्त्यान सांगता तुमकां. हांगा विश्वासघात कन्न फोट मारन गेल्ल्या त्या गांच्या जाग्यार देवान एकल्याक हाडला. त्या गांयची कामां एकलो करूंक शकता. म्हळ्यार ती देणी ताका एकल्याक दिल्या. पळया न्ही सरस्वराचे आशिर्वाद पळया. देखो सरस्वरान तुमकां आशिर्वाद दिला जाल्यार सोम्याची सेवा करूंक. आलेल्यो सेवा म्हणटा ल्हान सेवा जाल्यार, ल्हान सेवा जाल्यार ओडल त्या भयणीन शांतीन मागोना गे. पयलें आपणाची येपटी येवंक कितें पाटी मुखार करतलो. आतां येपटी येना जाल्यार येपटी न्ही दोनी दीस येता. येना जाल्यार सगळें खाली खाली जाता म्हणून. आनी तुवें केल्या त्यागाक तुका वर्तो कितें आसा? प्रतिफळ आसा. एका इसाकाच्या एकल्याच्या जाग्यार मोळबा वयल्यान केत्रां बरी संतत, दर्यार आसल्या तडीर आसल्या रेवेच्या काना बरी ताची संतत हांव चडयतलो वाडयतलो म्हणलो सरस्वती. आज ना गी आमी कोणाची संतत? त्या एका त्यागा वरवीं सॅक्रिफायसा वरवीं आज तूं आनी हांव देवाची भुरगीं जावन अब्रामाची संतत. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो तो देव तुजो आनी म्हजो, तो देव तुजो आनी म्हजो. अब्रामान इजाकाक बेटोंक खुशी वेल्ल्या वरवीं अब्रामाचो देव जाला तुजो देव, म्हजो देव आमचो देव. हे भाग आमी जोडला ताच्या त्यागा वरवीं. हे भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा अब्रामाच्या विधेयपणा वरवीं, विश्वासपणा वरवीं, त्यागा वरवीं आनी देवबिरांती वरवीं. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या देवबिरांती वरवीं, त्यागा वरवीं आनी कितल्या जाणांक कितलें बरेंपण जावंक आसा म्हणलें चिंतून पळया.
तुझ्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या विधेयपणा वरवीं विश्वासपणा वरवीं आनी त्यागा वरवीं आनी कितल्या जाणांक हांव देवाक विधेय जालो देखून देव बिरान तेन विश्वासान बाबार्थान जियेतान देखून आज म्हजे वरी सगळ्या संवसाराक कितल्या जाणांक आज देवाची वळख जाला पळया. एकच एक चिंता म्हाका सांग वयर दवरचें न्ही. आज म्हाका तें भोगता तरी हांवें केल्लो त्याग आनी की वाडय सडय निमान श्वास पर्यंत देखून ताणें सांगलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुझ्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुझ्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुस संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका आनी मानी तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजी संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. वळ्यांनी खाली ताचेर मात्र न्ही ताच्या कुटुंबाचेर मात न्ही त्या कुटुंबा मारिफात संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आज एकल्या वरवीं त्या कुटुंबाचेर मात न्ही त्या कुटुंबा वरवीं जायत्या कुटुंबाचेर त्या कुटुंबा वरवीं जायत्या वाड्यांचेर त्या वाड्यांत रावन जायत्या समाजाचेर हांव म्हजे आशिर्वाद घालतलो. आनी हो आशिर्वाद तुका आनी म्हाका आमकां मेळा जाल्यार हेच्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावल आमकां सांगता रोमाकारांक बरोवन आवस्वर 8 आनी वळ ऐका रोमन्स चॅप्टर 8 and verse 31 to 37. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना वयर कितें बरयलां जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग पळय न्ही देवाचो मोग आपणायचो जाल्यार जेजू थंय आमी एकवटा जाय. देवाचो बापाचो करो मोग तुका आनी म्हाका आमकां मेळा जाल्यार संवसारच्या कोणायचे हे न्ही. काल एका भावान बरी एक मेसेज धाडल्या म्हाका. डोंट बी ए फॅन ऑफ ए प्रिचर ऑर ए टीचर. डोंट बी ए फॅन ऑफ ए प्रिचर ऑर ए टीचर इफ दे आर नॉट फॉलोईंग द स्क्रिप्चर. खंयच्याय प्रिचर असो या टीचर असो तूं काल म्हणटा फॅन म्हळ्यार कळटा न्ही अभिमानी जायनाका जर तर ते स्क्रिप्चर म्हळ्यार समजता मू पवित्र पुस्तक तुज्या मुखार हाडी नंतर म्हळ्यार खंयच्याय प्रिचरान जावन ते टिचरान जावन तुका आनी म्हाका आमकां कोणाक दिसय हांगा कितें बरयलां जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग. जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिसय. कोणा थंय न्ही देवाचो मोग कोणा थंय जेजू थंय. तुमकां हांगा जावं हांव जावं दी या आमचे भाव जावं दी हांगा तुमकां जेजू थंय देवाचो मोग कितें म्हणलें दाखोवन दिता. तुजो आनी म्हजो आमचो देवान कितलो मोग केला म्हणलें जो वांजेला वचो 3:16 देवान संवसार असो म्हणजे तुजो आनी म्हजो आमचो इतलो मोग केलो की जॉन 3:16 देवान संवसार असोय मोग केलो की संवसार म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या गडींचो न्ही बियानाका राष्ट्रांचो न्ही तुजो आनी म्हजो मनशाकुळाचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सत मानतल्या पळया ताका सत मानतल्या कोणा ससू नास जायना जावच्या ताका सत मानतल्या. कोणाक सत मान दिवची आमी जेजूक सत मान दिसय दुसरें कितें न्ही. हांगा तुमकां देवाचें उतर दिवन तुवें आनी हांवें आमी जेजूक सत मान दिसय. थंय इजाकाक भेटयल्लो त्याच भाशेन सगळ्या मनशा कुळा खातीर ती सगळी संतत वाडयली आनी सडयली पूण ती संतत देवाक विश्वासी रावंक ना विधेय जावंक ना पातकांत पडली पूण त्या सगळ्या संततीक बचाव करच्या खातीर हांगा देव ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडटा आनी ताका सत मानतल्यांचो कोणा सस नास जायना जावच्या नास जायना जावच्या. आनी थंय इजाकाच्या बलिदाना मारिपात संतत वाडली सडली पूण ती संतत बाचाव जाती ना जर तर देवान आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ता संवसारात धाडन आमच्या पातकाच्या बॉक्सान आमकां जोड दिवंक नातल्ल्यान तर तो खाली इजाकाचो सॅक्रिफीस
आमकां दाखोवंक सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर देवान केल्लो त्याग सॅक्रिफायस कितें म्हणलें दाखोवंक. देखून हांवें तुमकां सांगलां म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणे. देखून आतां सांग पावलो रोमाकारां बरोवन आमकां कांयच दाखोवन दिता कसो ताणें तुजो मुजामचो मोग केला म्हणलें. ऐका, इतले सक्कड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणेत? जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? खरेंच तूं अब्रामा भशेन विधेय जावन देवबिरांतीन विश्वासपणे जियोन आसाय, देव तुज्या पक्षान आसा. आनी जर तर देव तुज्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? कोण तुजे विरोध म्हजे विरोध आमचे विरोध रावंक शकत? आतां देखून हांवें तुमकां पयलीं सांगलां तुज्या म्हज्या पक्षान कोण आसा हें गरजेचें. भाव आसा, भयण आसा, आवय आसा, बापाय आसा, ना तें गरजेचें न्ही. कोण आसा? जेजू म्हजे सवें आसा. तर हांवें सांगलां कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातां वेगळो करूंक शकतलो शकतलो शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातां वेगळो करूंक. तुजेच्या पक्षांत आसाय जाल्यार कोणूच तुका वेगळो करूंक शकचो ना. आनी आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिल्लें नासता आमा समेस्ता पासत ताका सोण दिल्लो देव आपल्या पुताच्या या देण्या सवे सर हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात? पळय, अब्रामान केल्लो त्याग सॅक्रिफायस आपल्या एकल्याच पुता इसाकाक तो बली पेटोवंक तयार आसलो, पूण ताज्या व्हडलो त्याग व्हडतो त्याग देवान केला आपल्या एकल्याच पुताक फाटीं दवरी नासतना आमा समेस्ता पासत समेस्ता पासत सगळ्या मनशा कुळा पासत ताका सोण दिल्लो देव देव आपल्या पुताच्या या देण्या सवे हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात? पळय, ताका स्विकार केल्ल्यांक ताज्या पुताक ताणें केल्लो त्याग सॅक्रिफायस ताज्या पुताक स्विकार केल्ल्यांक आनी कितलें दिवचो ना. देखून तुमच्या भावार्था वरी जेजूचेर आसल्यार तुमकां भावार्था विश्वासा वरी तुमकां देवाचो आशिर्वाद भाव पळय. देवान संवसाराक दिल्लो वर्तें देणें कितें जावन आसा? तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आमी आपणायलें वर्तें देणें कितें जावन आसा? वर्ती आस्त कितें जावन आसा? व्हडली ग्रेस्त काय कितें जावन आसा? नांव न्ही, पदवी न्ही, अधिकार न्ही, कितें म्हणटात व्हडलें रावळेर न्ही, पॅलस न्ही, कोण पळय. आनी देखून मुखार सांगता सांपावलो देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण? ती नितीवन म्हूण देवच फैसल दिता. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता. जेजूच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार कोणीय तुका गुन्यांवकार करूंक शकना करिना. हाज्या पयलीं सांगलां रोमन्स 8:1 जेजू ते आसलेल्यांक गुन्यांवकार म्हणली फैसल ना. ऐका रोमन्स चॅप्टर 8:1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणजे कोणी कितें म्हणून दी, ह्या संवसारांतले या जा कितें म्हणून दी, या धर्म भयणी कितें म्हणून दी आनी कोणी कितें म्हणून दीत, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाभना. ही एक वळ भायर हाडकन सांगा कोणाक सांग, एकच वळ सांगा. हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा. देखून देवाचे वता अशें म्हणटा जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कोणेय गुन्यांवकार करूंक जायना. जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक, धर्मांत आसलेल्यांक न्ही, संघांत आसलेल्यांक न्ही, समाजांत आसलेल्यांक न्ही, वाड्यांत आसलेल्यांक न्ही, एकेच्या फिरकेच्यान दाखल जाल्ल्यांक न्ही, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक हें गरजेचें. हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा म्हणलेल्यांक आनी गुन्यांवकार म्हणलो फैसल ना. पटी आतां 35 अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो. क्रिस्ताच्या मोगांत हांव जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक पावता, शांतेच्या बंदराक. जेजूच्या मोगांत तूं आसाय जाल्यार कोण तो तुका जेजूच्या मोगांत हांव वेगळी करतलो. वेगळी करतलो. कश्ट वा अडचणी कश्ट आयल्यार आमी जेजूतान वेगळी
दगदवनी जायना दगदवनी आयल्यार जेजुतान आमी वेगळी जायना काना जेवणाचो खाना जेवणाचो खावंक ना जेवंक ना भूक लागल्या म्हळ्यार आमी जेजुतान विंगड जायना वा नेसनाचो हो तत्वार न्हेसोंक ना पांघरूंक ना फॅशन करूंक ना म्हळ्यार आमी जेजुच्या मोगातान विंगड जायना आपाय वा तलवार कोलोय आपाय आसो न्ही कोलोय बापय आसो न्ही आनी कोणी एकलो पोपाय आसो न्ही आमकां कांय खंयची तलवार जेजुच्या मोगातान विंगड करूंक शकची ना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कितें बरोवन आसा तुजे पसत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात कातरूंक व्हरतात त्या बकऱ्या बरी आमकां लेखतात ताजे एकवटांत आसलेल्यांक आमकां संवसार कांटाळटा संवसार द्वेश दिता कातरूंक व्हरच्या बकऱ्या बरी कातरता मुसार मात्र तांकां न्ही कातरल्या उपरांत आमी कोणाची हें तांकां कळीत ना आनी ती कोणाची तांच्या बापायची मांवाची कोणाची कालच्या दिसा सांगलें एमकोंड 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 आमकां बरें न्हिदोंक जमकोंड तांकां बरें उठोवंक एमकोंड 27 30 आनी 7 वळ जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताच्या मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता न्ही जेजू तें जैत जेजू वरवीं जैत ताणें जैत जोडलां ताका चिटकोन रावल्यार आमकांय जैत तें आसा न्ही जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांव जैत आमकां तें लाभता हालेलुया जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांव सैतान सैत पळना जेजूच्या नांवान रावच्या वखदां सांगोन आमकां आडावंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या नांवान सैतान सैत पळना ताच्या नांवान आमकां जैत देखून ताका चिटकोन रावल्ल्यांक जैत राखोन आसा कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना मरण जावं जेजू सवय आसलेल्यांक मरण जावं जिवीत जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो सक्त्यो जावं वा पदव्यो जावं कोणाच्यो पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं आतांचो काळ जावं मॉडर्न एज म्हणटा आमी आतांचो काळ जावं फुडलो काळ आनी जावं मुखार येवन सायंटिफीक टॅक्नॉलॉजी काळ जावं अंतराळ जावं पाताळ पाताळ जावं कोणी जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या संवसारांत पळयल्लें कितें डेव्हलपमेंट आसा कोणूच कितेंच कांयच तुका आनी म्हाका आमकां जेजूक वळखल्ल्यांक जेजूच्या मोगात हांव विंगड करूंक शकचें ना लोक पिसवाता न्ही शॉपिंग मॉलाक गेल्यार लोक पिसवाता न्ही पण जेजूच्या मोगांत आसल्यांक खंयची शॉपिंग मॉलांय कांयच करूंक कोणाची ब्युटी फॅशनी कोणाचें कितलें जेवणी कोणाक खंयचो कितलोय नासी वय गी तुमकां दोस्ता गे तुकता आमी वयमू कित्याक ह्या मोगाक सरी केल्यार संवसारी मोग कुड्डो काल एक पिक्चर मॅसेज कोणें म्हाका फॉरवर्ड केल्या दोनीर आसात मोग कुड्डो म्हण कित्याक म्हणटात की म्हळ्यार चेडू आनी चेडो एकामेकाच्या मोगांत अशें दोनीर दोन वच्ची नासतना दोन तीन दोन आसात हांगा सिसर म्हळ्यार मसाळे क्रोकोडायल तयार आसा हांकां करूं आतां लव इज ब्लायंड गी मोसाळे ब्लायंड गी म्हण विचारलां थंय तुमचो मोग कुड्डो गी हांगा तुमकां ग्रासूंक आसले न्ही सिसर मसाळे म्हळ्यार मगर माच्छर क्रोकोडायल काले म्हणटात कोंकणींत सिसर संवसारी मोग कुड्डो संवसारी मोगाक दोळे पण जेजूचो मोग त्या मोगान तूं कितले आमी मोगा मोगा मुज्या जेजू सदां तुजो मोग हांव करता दैवीक मोगा मुज्या जेजू सदांच तुका हरसेत मोगा मोगा मुज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव दैवीक मोगा मुज्या जेजू सदांच तुका हरसेत ह्या मोगांत हांव तुका कोणून ह्या मोगान तूं आसाय तेजेच्या मोगार तूं पडलाय तेजेच्या मोगान तूं जियेताय जाल्यार त्या मोगांत हांव तुका मरण जावं पदव्यो जावं अधिकार जावं कोणाची तलवारी जावं या कोणाची बेश्टवणी जावं या कोणाचें फॅशन जावं आनी कितेंय जावं कोणीच जावं कितें वाचलें
जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. वेगळी करूंक शकचे ना. देखून हांवें तें कांतार केलें. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक शकतलो शकतलो शकतलो. सांग तो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक शकतलो. सांग तो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या. आणि या मोगाचो अनुभव जाल्ले एक जण पेद्रू जुआंव आनी जाकोबो. ह्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत संवसाराक पाटी वचूंक आशेनात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी हांगास रावचें बरें, हांगास तांबू मारचें बरें, हांगास चिंबू कान घेवन भोंवचें बरें म्हणटात. पळया आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्कोस वांजेल आवसर न्हू वळ 2:10 पर्यंत जेजूचे रुपांतर आनी जेजूचें रुपांतर हें गरजेचें. जेजूक तुमी चारित्रीक मनीस म्हूण चिंतल्यार जायना. सबाजान जेजू संवसारांत आयिल्लो चारित्रीक मनीस म्हळ्यार तुमकां हें जायना. जेजूचें रुपांतर तुमी देखलां तर तुज्या आनी म्हणजे आमचें जिवीतय रुपांतर जाता. एनकावंटर विथ जिजस हांवें काल सांगलां. जेजू सोबत तुका एनकावंटर म्हळ्यार कोंकणीन कितें म्हणटा संबंध उपजाला तर मात्र तुजें जिवीत रुपांतर जाता. रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवसर 12:2 कितें म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 12:2. रोमन्स चॅप्टर 12:2. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. जेजू तुज्या जिवितांत आयला जाल्यार ह्या संसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं. कोणाच्या जिवितांत जेजू प्रवेश जाला तांची मोना नवी जातात. तुमचे जिणेचें रूपांतर जावं. सगळ्या जिणेचें रूपांतर सगळे जिनीस बदलता. तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हण आनी ती देवाची खुशी कितें म्हणली जाणा जातात. आणि खंयचे बरें आनी कितें बरें देवाक म्हणटा तसलें कितें देवाक म्हणटा तें आणि संपूर्ण म्हण तुम्ही आनी कितें तें संपूर्ण म्हणलें तुमी जाणा जातल्यात. पळया न्ही आज जेजू तें रुपांतर जावचें म्हळ्यार तें कितें बरें म्हणलें समजलां, कितें संपूर्ण म्हणलें कळलां, कितें देवाक मानूं वता म्हणलें आमकां दाखोवन दिलां. पळया न्ही ते संवसारांत असले मनशां समजना बाबा. तांचे कडेन तर्क नाका, तांचे कडेन उलोवंक वचनाका. हांवें सांगलां काल स्मायल एंड सायलन्स. कोणी तुमच्या हाडांक मागण्यान नातलीं क्रिस्ताची म्हणली न्ही आसली तुमच्या कडेन उलोवंक काल स्मायल करा. तितलेंच तर्क करनाकात, वाद विवाद करनाकात. तांकां समजना. समजतल्यांक तुवें सांगची गरज ना. समजनातलें तुवें कितलें सांगल्यार कांय फरक पडना. समजून घेया. कोण समजतात तांकां तुवें सांगची गरज ना. आनी कोण समजनात तांकां कितलें सांगल्यार कांय फरक तुजो वेळ विबाडी नाका. बी सायलेंट नॉट वायलेंट. मौन राव. बदलाक एक स्मायल दी. हांगा आसा आमची बहीण डायना. ते वॉकिंग येतानाच हांगा जावन गेल्ली परत ताच्या घरा कडेन न्हय बुडोवन वयर आयिल्ली खंय. तुमी कित्याक मागीर हांकां म्हण काल हिंग म्हूण आली खंय. तुमी सगळीं हेमकोंडाक येतात, उज्याक येतात, आमी सर्गाक येता म्हणून काल हांसो दिवन ही बहीण गेली खंय. तितलेंच आसा आसा मुखार बसून आसा. एक शब्द काडूं ना ह्या बहिणीन. बदलाक एक काली स्माईल दिवन गेली खंय. सारकी जाप दिली. वाद कन विवाद कन कांय फरक पडना. बदलाक पळया न्ही गे तितलेंच. सांगला मौन राव आनी असो तुजी शांती विबाडाना. तुवें आपणायल्ली ती शांती कोणूच विबाडूंक शकना. देखून रुपांतर शांत ऐका. जेजूचें रुपांतर कितें जाता. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवांक आपणा संगाता घेवन एक उबार दोंगरार ओरे विंगड सुवातेक आपूण व्हरून गेलो. संवसारांतून पयस वेतात. सारकें समजून घेया. पेद्रूक घेता, जुवांक घेता, जाकोबाक घेता. सगळ्यांक घेना. थोडे आसात न्ही पातयेनातले दुबावी तोमास दुबावी आनी एकलो आसलो न्ही जुदास संवसारी ना ते. देखून साबार पोटी तुमी चिंत बरो सगळ्यांक कित्याक घेवंक नजो म्हणून. आसल्या पैकी सकड एका मनाचे नात. थोडे जुद आसा बरी पयशांच्या फाटल्यान, थोडे तोमासा फाटल्यान तोमासा बरी दुबावी, आनी थोडे माथ्या बरी सुंका गाट्यार बशिल्ले पयशे पळयल्ले. पण हांगा साद्यांक मासले पाकतेल्यांक तोरता जेजू तेगांक. पेद्रू जुवांव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते चलोन
ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो आंग वसर जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वसर जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवे जाले नेसन तांचे कारा प्रासन नितळ दोवे जाले नेसन तांचे वरे विंगड जाग्याक कित्याक वसाचें म्हणल्यार तुमकां आतां समजाची हे ऑनलायन म्हणून सैतानान केल्लें तुमकां उपकारा पडना वरे विंगड जाग्यार कित्याक वसाचें वरे विंगड जाग्यार कित्याक सांगाता मेळाचें वरे विंगड जाग्यार जेजूच्या नांवान संवसाराक पयस कर कित्याक आमी हांगासर येयचें म्हणलें आतां तुमकां समजाचें तुमच्या मतींत आसा जाल्यार घरांत बसून ऑनलायनीर पळयत न्ही घरांत बसून युट्यूबार डावनलोड करियत न्ही घरांत बसून वन इन क्रायस्टाक धाडलेलें आयकयत न्ही पूण कित्याक म्हूण कळास अनुभव कसलो अनुभव आतां आयका थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो जेजूचें रुपांतर कितें म्हणलें समजूंचे खातीर जेजू रुपांतर जाल्लो पळोवचे खातीर भाव भयणीनो आमी आमच्या इतल्याक आसल्यात ना खंयसर जेजूक महिमान जातात खंयसर जेजूचें नांव परगट जाता खंयसर जेजूक मुखार धोरण वय बापाची वळख जाता तांचे मुखार जेजू रुपांतर जालो हांगा जेजू रुपांतर जाता की ना देवाचें उतर आयकता ना जेजू विशांत गुंडायन आमी तुमकां देवाचें उतर दितना हांगा रुपांतर जाल्लो जेजू तुमकां दिसता की ना संवसारी मनीस दिसता की संवसारी जेजू दिसता की बदलाक जैते वन जाल्लो मायमे वन जाल्लो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तुमकां रुपांतर जाल्लो हांगा दिसता म्हळ्यार आत्मीक दोळ्यांक आनी ताचो आमकां असलो अनुभव जातलो कसलो अनुभव ताचे आंग वस्तर इतले जळजळीत धवे जाले की हांगासर जेजू विशांत परतून उस्तून वयर आनी की जायत्या रितीन कोंताना मारिपात धाकल्या मारिपात देवाचे उतर खाण आमी जेजूक उंच उबारतना तो परस जळीत जाल्लो मात्र न्ही ताचे आंग वस्तर इतले जळजळीत धवे जाले की तो कितलो जळजळीत तो कितलो परस जळीत नेंगी जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो सूर्यावरणी भांगारा प्रासर प्रास सदांच मोलासो भांगारा प्रासर सदां काळबालसो मोतयां प्रास सदांच मोला सूर्यावरणी सर सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगासो सूर्यावरणी सर सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका पळया न्ही आमी ताबोर गोड्या वेची गज हांव हिंग गेल्लो ताबोर गोड्यार इज्रायला गेल्ल्या वेळार संजेर पावल्या आमी कोणी दिसनात म्हाका पूण हांगासर हर एका शुक्रारा शनिवारा देवाचें उतर देवन ह्या भावान दिवचें आयकोन सांगाता मेळोन आमी करचें आराधन सांगाता मेळोन आमी करची स्तुती गायन हांगासर ताजी महिमा आमी देखता हांगासर ताजो परजळ कितें म्हणल्यार आमकां समजता हांगासर नवें जावचें नितळ जावचें पवित्र जावचें भाग्यवन जावचें नवें जिवीत कशें आपणावचें म्हणल्यार हांगा समजता इतले लाखांनी करसून इज्रायलाक वचून आयल्यार तें समजना भियेनाकात हांवें गेलां ताबोर गोड्या वयर चडलां काली बरें सिनारी पळोवन हांव फाटीं आयल्लो तितलें पण हांगा सिनारी पळोवंक कागी हांगा जेजूची देवाचें उतर सत मानतलें देवाची महिमा पळोवचें भाग्य ऐका मुखार ताचे आंग वस्त्र इतले जळजळीत धवे जाले की संवसाराच्या खंयच्याय दणकाराक तशें करूंक असाध्य म्हणल्यार परतून समजून घे कातावीन तो आई बावीन तो पातकावीन तो खत नातलोलो तो परत तुका कितें दुबाव आसा जाल्यार खाड तो दुबाव मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो सैंब केदींग सोंसलो दुबाव नाका तोय मनीस हांव मनीस तोय म्हजे बरी पातकान पडला हांव पडला ना ताजें आंग वस्तर सगळ्यांचें जावना जेजूचें मात जालें आंग वस्तर दोणकारान कित्याक तितले धवें तें खंयच्या दोणकारा वरवीं खंयच्याय दणकाराक तशें करूंक असाध्य तितलें धवें कत नातलेलें आई बावीन कतावीन
आणि मोइजे आणि एलिया ताचे लागी उलोवन असलेले मात्र तांकां न्ही दिसले. हांकां बरोबर वस्त दिवच्या की जी आनी मोइजे आनी एलिया मेल्यात वय मू पळया पळया मोइजे मेला एलिया मेळा पूण हांगासर ह्या त्यागांक जिवंत आसलेल्यांक संवसारांत आसलेल्यांक जिवंतपणाचो बरो वसो दिवच्या खातीर जिवीत तुका आनी म्हाका राखोन आसा म्हणलें दाखोवच्या खातीर जेजूक एकलोच न्ही मोइजे आणि एलिया मोइजे दिश्टीक पडटा एलियाय दिश्टीक पडटा. तर तुजो आनी म्हजो ह्या संवसारी यात्रेक पयना उपरांत आमकां कितें राखोन आसा म्हणलें तुवें आनी हांवें आमी दृढ निर्धार करचे खातीर ह्या संवसाराक आमी सांडूंक आमकां वाटसलीस कर दिवच्या खातीर त्या महिमेक सरी केल्यार वो संवसारची वटपण अंग्रेजकाय वडविकाय कांयच न्ही म्हूण दाखोवच्या खातीर आमी आमी ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्या तर हें तरी समजून घेया. ताज्या रुपांतरा वेळा मोइजे आनी एलिया ताजे समें आसचें उलोवचें ताका दिसता. दिसले. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. पळया न्ही आतां संवसार जाय गी ताका पाठी वचूंक जाय गी ताका सकला देवान वचूंक घरा वचूंक जाय गी सासू माय सशी वचूंक जाय गी सासू माय आसा म्हणटा बायली आसा वय मू बायले विशांत तुजी बायल कोण म्हणलें नांव ना पूण सासू माय आसल्यार बायल आसा वय की न्ही आं काल आसतात तेमी पेद्रूक सासू माय आसा जाल्यार सासू मायची तूं कोण आं आज भाव भयण संवसारी रितीन चिंतूंक वचनाकात. एका जारी मनीस जाल्यार ह्या जाग जाल्यार ह्या समर्पीत जाल्लो कोणी जाल्यार आज जेजू कितलो लागीं आसा म्हणल्या विशयान चिंता तो काजारी आनी तो कोण ताका बायल आसा ताका गेले भुरगीं आसात आनी ताका कोणाक सैरी आसात तें लेखाचें न्ही हांगा. पेद्रू म्हणटा रुपांतर जाल्ल्या जेजूक पळोवन संवसार नाका म्हाका कुटाम नाका म्हाका बायल नाका म्हाका भुरगीं नाका म्हाका हांगाच आमी तांबू मारया म्हणटा तो. पळया आमी सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण हांगा सारकें समजून घेया जेजू कडेन कितें म्हणालो मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें हांगास रावलेलें आसलेलें बरें आमी 3 तांबू बांदया हांगास 3 तांबू मारया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक आपूण पळया न्ही आपणा खातीर न्ही सोम्याच्या एकवटांत रावच्या खातीर सोम्याच्या महिमेन भागीदार जावच्या खातीर आनी कोण सोम्याच्या महिमेन भागीदार जाल्यार तांचे सोम्या रावच्या खातीर हे 3 तांबू तांचे खातीर मारूंक तयार आसात पूण आमकांच आमी तांबूय नाका चंबूय नाका. पळया पळया त्याग पळया असलो त्याग पळया जेजू खातीर कसलो सॅक्रिफायस पळया जेजू खातीर. हांवें सांगलां तुमकां जेजू तुजे समय आसला येसू निन्नोडनी इद्रे ಸೆರೆಮನೆ ಕೂಡ आरामाने आगुत्ते म्हळ्यार तूं जेजू तुजे समय आसा जाल्यार एक सेरेमनी सयत तुजे हॉस्पिटल सयत तुजे पोलीस स्टेशन सयत तुजे कोणाच्या घरांत तुका बंदीन घाला जाल्यार तें तुजे आरामाने सेरेमनी न्ही. हांगा देवाचें उतर तें दाखोवन दिता आमी हांगाच रावचें बरें. आमी 3 तांबू बांदया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हण ताकाच कळोंक ना तितले ते बियान गबरलेले. देव तें कुशी वरिना वरे विंगड जेजू वळख काडल्या उपरांत वरे विंगड तुवें आसा जे काल म्हणटात सेफ्टी झोन म्हणटात न्ही सिक्युरिटी झोन न्ही. हांगा एक ताळो आयकता कितें आयकता तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपान घाले आनी कुपांतावन एक ताळो आयकलो. ताळो एपरी आयकलो ओ म्हजो मोगाचो पोत ओ म्हज्या मोगाचो पोत ताका तुमी आयका. काले जेजूक आयकल्यार पावाना खाली जेजूक वळख केल्यार पावाना. देखूनच कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकासो आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकास आयका रे कितें सांगता तेंच करा. देखून खाली ताका आयकल्या पावना बाप उलयता आपल्या पुता विशयान उलयता तो कितें सांगता तें करा म्हणटा. तुमी ताका सांगूंक वचनाकात तुमची काल म्हणटात सलाह सुचना दिनाकात. जेजू वळख काडल्या उपरांत हर एक घडी तुवें आनी हांवें आमी ताका सांगचें न्ही ताणें सांगलें आमी आयकोवचें. साबार फुडें आमी ताका सांगता हें दी तें दी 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 मागीर आमी जाता मामा तावरी दी दी.
ताका ऐका तुम्ही तुझी खुशी कितें तुझे वाटो कितें तूं कितें खुशी व्हरताय देखून मुकली वळू उपरांत आनी सट्टकन भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी ताच्या संगात जेजूचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत संवसाराक पाटी वसा त्या अनुभवाचे संवसाराचेर परिणाम हाडा काले वरें विंगड हांव आनी जेजू कणगेंत भितर बसता म्हणून कुडा भितर बसचें न्ही जेजू एकलो मात दिसलो मात्र न्ही कोणीय दिसोंक नात देखून ते दोंगरा वयले सकयल देंवोन येतात जेजू अनुभव जाल्ल्या उपरांत संवसाराक तुवें आनी आमी पाटी वचोंक आसा संवसाराचें जावंक न्ही हांवें सांगलां तुमकां जुवां समाजाला वचो 17 आनी वळ 15 ते संवसारांत आसात वय पूण ते संवसाराचे न्ही जेजूचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी संवसारांत आसा वय पूण संवसाराचे नाही जॉन चॅप्टर 17 वर्स 15 संसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना संसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव वायट हातावन राख म्हणून हांव मागता जसो हांव संवसाराचो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही वळ्या न्ही गे भाव भयणी आमी संवसारांत आसा वय आमकां लोक पिशे म्हणूंक पुरो पूण जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जेजूक आमी वळख केल्या उपरांत आमी संवसारांत आसल्यार आमी संवसाराचे न्ही संवसारी रितीन आमी जिवंक जायना रावंक जायना देखून हांगा सकला देवून येतना जेजू तांकां सत्राय दिता कितें दोंगरा वयले ते देवून येतना तांणी पळयलें ते मनशापूत मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर कोणाय कळयनाये म्हूण जेजून तांकां ताकीद दिली कित्याक कोणाय कळोय नजो कोणी पातयेनात जेजू जिवन जावन ते रुज केल्या उपरांतच पातयेता शिवाय ताच्या पयलीं आमी पळयलां म्हळ्यार कोणी पातयेता तुवें पळयलें हांवें पळयलें पूण जेजू रुपांतर जाल्ल्या उपरांत जेजू रुपांतर जाल्लें ताणें पळयलां पूण जिवंत जाल्लो ताणी पूण रुपांतरा निसड जिवंत पोवन रुजू करता ससनाचें जिवीत तांणी ही उतरां घट्ट मोतींत वेली पूण मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार आतां एका मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेका तर्क करतले देखून तांकां रुपांतर तांणी पळयलें दोळ्यांनी पळयलें पूण जिवंतपण कितें म्हळ्यार तांकां समजूंक ना हें जिवंतपण समजाचें जाल्यार हांवें तुमकां सांगलें कशें मोइजे आनी एलिया रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवें दिश्टीक पडले तें तुका एक कितें म्हणटात सुचन एक कितें म्हणटात रुजवात भाव भयणीनो त्याच भाशेन आमी जेजूच्या हातूंत जेजू तें रुपांतर जाता तर ताच्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जातले मात्र न्ही मोइजे सवें एलिया सवें कोण जेजू सवें रुपांतर जाल्यात जिवंतपणान भागीदार जाल्यात आमची मालगडी पुर्वजां सैरिंदेरी कुटुंबाची कोण जाल्यात तांचे सवें आमी थंयसर सगळींच्या राजांत ससनाच्या जिवितांत समेच्या महिमेंत भागीदार जातले मात्र न्ही एकामेका आमी थंयसर दैवी कुटुंबाचे सांदे जावन मात्र देवाचें भुरगीं जावन सांगाता मेळटले हांव वस्तू भावार्थ वस्तू बरोसो इस्पातेनी वस्तू विश्वास तुका म्हाका आमकां आसो आनी त्या वरवीं जें कितें देवाक मानवता तेंच करूंक देव आमकां करपा दिवं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत माझे जीवित तुझ्या सेवेत माझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कालिक जाओ मुझे सर्वस्व कालिक जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपत सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक रुपांतर जाल्लो पळोवन आमचें जिवीत तूं रुपांतर कर आनी ताच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जावंक ताच्या उतरा प्रमाणे संवसार साणून तुज्या उतरांक पाळो दिवन जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांत उबारता
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वकायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय फवे तज्ञावर आमकां आमच्या उदारान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान कोण संगीत तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय कोण संगीत तुका जय जय कोण संगीत तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तेसपर जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बुक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट जेसो जीवन जाला जेसो नव्यान येतलो बाबाजीच्या मरणासून त्याच्या पुनर्जीवन पुनः आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडी सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दाळ मोळ खाल्ल्या बावाट तसो आमचो बावाट गट कर कर त्या सेकवटान आमी जय शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पुनः बरो सुदारून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर्व कळ्ळें तुका मानवलें आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससणीच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून दरची आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पापां बगोस आनी आमकां तोटान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सर ताच्या खोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींच्या भागांनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल दिसत पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दी कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं एकामेका शांती दियात शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जर त्यांनी कॅस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. Jesu muso moga susuryo Jesu muso shanti sodaryo Jesu muso moga susuryo Jesu muso shanti sodaryo Tache bari konina Tache sarko melzona Tache bari konina Tache sarko melzona Sadas muso patiniso Sadas muso patiniso. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या या बलिदानात आम्ही भागीदार झाल्या ताजो त्याग आणि सॅक्रिफायस आम्ही मानून घेतला देखून आज तुझी भुरगीं जावन परत तुझ्या एकवटांत येवंक जियोंक आनी उजवाडान चलोवंक आनी कितें तुका मानता तें करूंक तुवें आमकां कृपा दिल्याय तर सदांच आमच्या ह्या भावार्थांचेर रावंक विश्वासपणी तुजी सेवा करूंक आनी सर तुज्या कायद्यांक उपदेशां विधेय जावन जियोंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या वंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामांचेर आनी सर्व आमच्या गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. बसोवन येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार